ऑफिस दक्षिण गोंयचे खासदार आपले मुखेलमंत्री डॉक्टर फ्रांसीस सार्दिन, आमचे वायस प्रेसिडेंट डॉक्टर सुनील कोटणकर आणि हांगा हाजीर आशिल्ले सगळे काँग्रेसचे वावुरपी. आज 30 जानेवारी सबंद भारतांत आयचो दीस हो हुतात्मो दीस म्हणून मनयतात. मार्टिर्स डे, ताका आमी हिंदीन शहीद दिवस म्हणटात, तो आयचो दीस. खरें म्हळ्यार भारतांत वेगळ्या वेगळ्या वेळार हुतात्मा दीस मनयतात, पूण दोन महत्वाचे असे दीस आसात जे दीस आमी हुतात्मा दीस म्हणून मनयतात. एक आसा 23 मार्च आनी एक आसा 30 जानेवारी. 1930 वर्सा भगत सिंग, राजगुरू आणि सुखदेव या 3 तरणाट्यांक ब्रिटीश सरकारान फाशी दिल्ली, कारण तांणी सॉन्डर्स म्हणटा तो एक ब्रिटीश ऑफिसर आशिल्लो, ताका मारिल्लो. ताका मारिल्लो ह्या खातीर की ह्या ऑफिसरान लाठीचार्ज करून त्या वेळार आमचे फुडारी लाला लजपतराय हांकां मरण आयलें. ताजो राग म्हणून तांणी ताजो खून केलो. आनी दुसरें म्हळ्यार तांणी सेंट्रल असेंब्लींत बॉम्ब उडयले ब्रिटीश सरकाराक भिवोवपाक आनी पत्रकां वाटली. हे 2 तांचेर आरोप आशिल्ले. तांच्या त्या वेळार कोर्टान तांकां फाशीची शिक्षा दिली. म्हणून तांच्या मरणाचो दिसय आमच्या भारतांत शहीद दिवस म्हणून मनयतात. जवळ 75-76 वर्सां पयलीं गांधीजी जेन्ना प्रार्थनेक वताले तेन्ना एक विद्वाट्टो म्हणटा तसो नथुराम गोडसे ह्या तरणाट्यान गांधीजीचे 3 फार मारले आनीक गांधीजीन जीव सोडलो. आता गांधीजी तो उगडास करप, तांच्या विचारांचो उगडास करप, तांकां आर्ग ओपप, तांणी केल्ल्या स्वातंत्र्य चळवळीचो उगडास करप, तांणी जे स्वातंत्र्य चळवळीचे जे फुडारपण केलें, अहिंसात्मक चळवळ उबारली. अशी अहिंसात्मक चळवळ जगात खंयच आमकां इतिहासांत मेळना. ती एकमेव अहिंसात्मक स्वातंत्र्य चळवळ आशिल्ली. त्याच बरोबर आयच्या दिसा जाणी जाणी हो देश स्वतंत्र जावचो म्हणून आपलो जीव दिलो, तांचोय उगडास करप महत्वाचें आसा. गांधीजी जरी आमचे भितर नासले, पूण तांचे विचार आज आमचे मदीं आसात. आजय आमकां तांचे विचार प्रेरणा दितात, आमची उमेद वाडयतात आनी तांणी दाखयल्ल्या वाटेन वचूनच आज देशान इतली उदरगत केल्ली आसा की हाजे फुडें आमी तांचे विचार घेवन फुडें गेले जाल्यार हो देश महाशक्ती जावपाक चड वेळ लागचो ना. हांव तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसा येवकार दिता आनी मागता आमचे अध्यक्ष आणि खासदार आणि गांधी तांकां आर्ग घालचो. मातशें विसरून एक मिनिट.
मानता आमचे खासदार फ्रांसीस साठीन आणि पार्टीचे अध्यक्ष वायस प्रेसिडेंट दुसरे वांगडी आमचे काँग्रेसचे कार्यकर्ते आज देशांत 1948 व्हडलो दुखाचो दीस आशिल्लो जेन्ना महात्मा गांधी जाणें इतले त्याग केले सगळी डेमॉन्स्ट्रेशन मुखार वचून सांगते भशेन अहिंसा म्हणी नाका सगळ्यो वस्तू करून देशाक स्वातंत्र्य दिलें आनी इतलो सेल्फलेस मनीस तो ताका प्रायम मिनिस्टर जावपाक मेळटालें तो जावंक ना ताणें नेहरूजीचें नांव घेतलें आनी भशेन दाखयलें की आमचो गांव देश मुखार वचपाक जाय आनी त्या दिसान आमी उदरगतीचें पावलां मारलेलीं आसा पूण इतल्या बऱ्या मनशाक ते गोडसेन ताका फरांनी मारलो हांव सांगूंक सोदतां इतलें बरें पळय गांवांत थोडे आसतात देशांत थोडे आसतात पाड घालपाचे तांच्यान कितें बरें जाल्लें पळोवपाक जाय ते फकत क्रिटिसायज करपाक ते फकत कितें करून पाडा घातले ते आमी ते पळोवपाचे मनीस तेच भशेन इवन पार्टींतूय आसतात तेन्ना आमी हेर सगळे पार्टी मनशांनी दोळे उगडपाक जाय आयज पर्यंत हो देशाक जे त्याग करपी मार्गदर्शन दिवपी ते फकत काँग्रेस जावन आसा हे सगळ्यो पार्टी आयज बीजेपी पर्यंत जो सरकार घेवन आसात तांणी आमच्या लिबरेशन जावपाक सुटकी मेळपाक तांणी कांय करूंक ना ते आतां फाटल्यान आयिल्ले आसा हो त्याग सगळो काँग्रेसमॅन जे आमचे फुडारी फ्रीडम फायटर्स कितले जाणांनी जीव दिलो तांच्या रोगतान हे आमच्या स्वातंत्र्य वयसरलें आसा आमचो सगळ्यांचो कर्तव्य तांचो उगडास करपाक आनी ताची स्वप्नां जी आशिल्लीं ती आमचे पार्टीन पूर्ण करपाक जायते प्रयत्न केले देखूनच इतले वर्सां काँग्रेसान राजकारण चलयलें पूण आयज आमी पळयल्लें आसा डिवायड एंड रूल सगळ्यांक बराबर वचपाचें ना कितें करून फोड्यो मारून कितें करून आमी सरकार घडोवन हाडटले तें आयज लोकांचें वो लिडरांचें लक्ष हाजेर दिल्लें आसा तेन्ना आमचे वर्करां जे बरे देखणार जे आसात तांकां गांव आनी देश मुखार सोडलो जाय तुमचो कर्तव्य जावन आसा आमचे पाटीक काम करपाक स्वार्थ नासतना काम करपाक लोकां मुखार हें नोंदणी काडपाक कितें करून आमचो देश स्वतंत्र जाल्लो कितें करून आमी पिलर्स ऑफ सक्सेस इतली माडोय तरी काडली ताजें फावंडेशन ना जाल्यार तें घर सकयल पडटलें कितें करून काँग्रेसान फावंडेशन घालां आनी आमी सगळे प्रयत्न करपाक जाय परतो काँग्रेस मुखार हाडपाक सरकाराक जेन्ना आमची लोकसभा इलेक्शन आसतली कितें करून आमी काँग्रेस परतो हाडून उदरगतीचें पावल मारपाक एकवटाचें दिशांत पावल मारपाक आमी कितें करपाक शक्य आहा तो एकल्या काँग्रेस कार्यकर्त्याचो कर्तव्य जावन आसा आनी हांव रावता तेजे व्हडले दिसाक जेन्ना महात्मा गांधीचो आमी उगडास करतात तेन्ना आमी एकलो हें दिया सरकाराक तेज भशेन देशांत की आमी प्रयत्न करतले निचेव घेया ते परतो काँग्रेस हाडपाक जाता ते भशेन परते हाडून देश जो एकवटाचे हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सीख सगळे बराबर आसल्यार
एंच घेवन पोत्ते आमचो देश मुखार वतलो आनी आमी प्रयत्न करतला हे आमी आयज महात्मा गांधीक आनी दुसरे जे आमचे स्वातंत्र्य लागून मेले तांकां एक आमी आश्वासन दिवन आमी आयचो दीस सोंपया. सगळ्यांक देव बरें. आशिल्ले आमचे दक्षिण गोंयचे खासदार तशेंच आदले मुखेलमंत्री फ्रांसिस्को सार्दिना, गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे आमचे सिनियर वायस प्रेसिडेंट, आमचे वायस प्रेसिडेंट, आमचो सेवा दलाचो चेअरमॅन, तशेंच इतर सगळे पक्षाचे पदाधिकारी. आज आमी हांगा आमचे फादर ऑफ द नेशन महात्मा गांधीक आर्गां ओंपपाक हांगा सगळे जमले. म्हाका दिसता 1948 30 जानेवारी हो आमचे बाब फ्रांसीस सार्दिनान सांगता तशें एक दुःखाचो दीस ह्या देशान आशिल्लो. ज्या गांधीजीन ह्या देशान इंडिपेंडन्स मेळपाक लागून अहिंसाच्या मार्गान मुखार गेले, जांचे विचार आशिल्ले की खंय तरी भारत देशान रामराज्य हाडटले. बिर्ला हावजान 30 जानेवारी जेन्ना राष्ट्रीय सेवा संघ RSS हांचे मेंबर नथुराम गोडसेन जेन्ना महात्मा गांधीचेर जेन्ना 3 फार मारले तेन्ना महात्मा गांधी ह्या देशांतल्यान आपलो जीव तांणी सोडलो. महात्मा गांधीचे लास्ट शब्द आपल्या ओठाचेर कितें आशिल्ले? हे राम. जो ज्या मनशान ह्या देशान सगळ्यांक एकठांय हाडपाचो प्रयत्न केलो, पिसाच्या मार्गान तांणी काम केलें आणि आमकां इंडिपेंडन्स मेळपा लागून ज्या मनशान काम केलें त्या मनशाक ह्या RSSच्या मनशांनी मारलो. म्हाका दिसता तोंडार महात्मा गांधी आणि काळजान नथुराम गोडसे घेऊन आमी हो देश मुखार व्हरपाक शकना. आज तुम्ही पळयला की कशा पद्धतीन आमचे लीडर श्री राहुल गांधी जांणी पहिली भारत जोडो यात्रा जी केली 4000 किलोमीटर या देशातल्या जनतेक एक करपाचो प्रयत्न केलो, तांचे आवाज आयकपाचो प्रयत्न केलो. ताजे उपरांत तांणी आता भारत जोडो न्याय यात्रा ही चालू केल्या आणि पुराय देशाच्या जनतेन पळयले की कशा पद्धतीन तांकां आसामान थंय तांची रॅली डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न केलो, तांकां देवळान वचपाक दिवंक ना. आमचे जे कार्यकर्ते आशिल्ले, आमचो PCC अध्यक्ष सुद्धा ताजेर सुद्धा थंय हल्लो जालो. हाच्या वयल्यान दाखोवन दिता की हे RSSचे जे भक्त आसात, RSSचो जो सरकार आसा तांचो विचार की देशान खंय तरी हिंसा दवरप ना, लोकांचेर अत्याचार करप, लोकांक मारप, हे आमकां जाय काय आमी देश एक पीस लविंग देश हो आमी मुखार व्हरपाक जाय. म्हाका दिसता हाजेर प्रत्येक गोंयकारान, प्रत्येक देशाच्या नागरिकान विचार करपाची गरज आसा. हांव ह्या सगळ्या राजकारणी लोक आणि खास करून जे आज सरकार चलयतात, जे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार राज्यान तसे केंद्रान चलयतात, तांचे सगळ्यांकडे मागता की तांणी कित्याक ते महात्मा गांधीचो विचार घेऊन मुखार या, महात्मा गांधीची जी धोरणां आशिल्ली ती घेऊन मुखार या म्हणून हे सदांच आपल्या भाशणांनी उलयतात. प्रधानमंत्रीन महात्मा गांधीचो स्वच्छ भारत अभियान कार्यक्रम जो जालो थंय सुद्धा तांणी महात्मा गांधी त्या कार्यक्रमात स्थान दिलो. म्हाका दिसता जर तुमकां खरेंच जर तर महात्मा गांधीची प्रेरणा जर मुखार व्हरपाक जाय आणि खरेंच जर तुम्ही महात्मा गांधीक जर बिलीव करताले जाल्यार म्हाका दिसता तांच्या पावलाचेर आमकां मुखार वचपाची गरज आहा. पूण न्ही नथुराम गोडसे तो सगळ्यांकडे मागता की आयच्या दिसा जे महात्मा गांधीचे विचार आशिल्ले की ह्या देशान शांती आसची, इक्वॅलिटी आसची, सगळ्यांक घेऊन मुखार वचपाचे जे तांचे विचार आशिल्ले ते आमी आज तांकां याद करया आणि ते विचार घेऊन मुखार या. देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा आनी आयची कार्यावळ सोंपली अशी काय Salut.